आत्म्याच्या जिविताची जर वाढवून आयली आणि काकुळतीचो सागोर आख्या संसारार उक्तो जालो. ये काकुळतीचे जरी आणि तळणातल्या दैविक काकुळती सगळ्या संसारात तू वेडोमार आणि आमचे पासो तुकाच तू खाली कर. ये आमचे कुडचर जावन जेजूच्या काळजाता उपजाल्या ये अमोलिक रक्त आणि उदका तुझे थंय हांव बरवसता. आमेन. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमच्या सगळ्या संसाराची काकुळ कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. ये भगवंता देवा, ये भगवंता बळवंता, ये भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकुळ कर. जेजू काकुळतीच्या राया हांव तुझेर बरवसता. आमेन. Praise the Lord. Yes. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesu करगामो गचनो बो उरतो दीस आमकां देवान फाव केला आणि आम्ही आज या ऑनलाईन माध्यमाद्वारे आम्ही हांगासर आसाव सुमया मुखार ताका स्तुती करूंक, ताका अर्गां दिवंक, ताका वाखणूंक, ताका हुबलाप दिवंक मुगचनो आज हे प्रेज एंड वर्शिप हांव चलोवन व्हरतां आणि देवाचें उतर दिवंक फादर डेरेक होली स्पिरिटाच्या गिता उपरांत फादर डेरेक आज देवाचें उतर आमकां सर्वांक दितलो. तर ह्या वक्ताक मुगचनो आमचे हात आमी सुमया थंय विस्तारून धरया आणि तो थोडो वेळ आमी देवाक पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमी अर्गां दिवया. कित्याक तो जावन आसा आमचो बाप, तो जावन आसा आमचो इश्ट आणि तो जावन आसा आमचो बुजवणदार आणि आमच्या संगत सदांच रावचो त्रिंदाद. तर ह्या वेळार आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, नमान तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू, हरसितां तुका सुमया जेजू, 3 वाजतां तुका सुमया जेजू, मान तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, महिमा बापाक, अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका बापा, स्तुती तुका बापा, जय जय तुका बापा, हरसितां तुका बापा, अर्गां पवित्र आत्म्या, होगळाप तुका पवित्र आत्म्या, सदांच तू आमचे संगता राव पवित्र आत्म्या. अर्गां तुका, होगळाप तुका, महिमा तुका, नमान तुका, स्तुती तुका, वंदन तुका, हरसितां तुका, 3 वाजतां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका, अर्गां तुका. वय मगचनो आमी आसाव ह्या त्रिंदादी मुखार, आमच्या त्या देवा मुखार, कित्याक ताणें आमकां रचला, त्याच्याच स्वरुपायेन, त्याच्याच त्या देण्यांनी फळांनी आमकां नेटोवन आमकां ताची भुरगीं आमकां ताणें मोगाची भुरगीं आमकां केल्या. वय मोगाचनो हो जावन आसा वर्तो आमचो देव आणि तो इतलो वर्तो गे आमकां ताची पोंत या थळ आमकां मेळना आणि कळना. वय मोगाचनो आमी हेच गिताद्वारे आमी आमच्या सुमयांक आमी हरसिया नावाडया. So
Gesù, hobla tuka Gesù, महिमा तुका Gesù, नमान तुका Gesù, वंदिता तुका सुमिया Gesù, हर्षिता तुका दिनवासता तुका सुमिया Gesù, अरदान तुका सुमिया Gesù, हर्षिता सुमिया Gesù, हालेलुया तुका Gesù, हालेलुया बापा, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया, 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 की तू वरतो देव आमचो वै त्या देवाक आमी ह्या वेळार आमचे हात आमी उबारया, आमच्या वडाताळ्यान आमी त्या देवाक पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमी स्तुती करया, हालेलुया, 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 हालेलुया बापा, हालेलुया जेजू क्रिस्ता, हालेलुया पवित्र आत्म्या, हालेलुया तुका, हालेलुया, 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 हालेलुया. वैमगचनो हो जावन आसा वरतो आमचो देव आनी आमकां सदांच ताच्या मेटांनी ताच्या पावलांनी आमकां चलोवचो. कीर्तन 36 ओळ 7 तावन 10 अशें म्हणटा, कितलो आमोलीक देवा तुजो मोग, तुज्या पाकट्यांच्या सावळेंत आदांची भुरगीं आसरो घेतात, तुज्या घरांतली ग्रेस्तकायेन तीं दादोशी जातात, तुज्या स्वादेक न्हंयांतले तूं तांकां पिवूंक दिताय, कित्याक तुजे थंय आसा जिविताची झर आनी तुज्या उजवाडान आमी उजवाड देखता. तुका वळखता तांकां तुजो विश्वासी मोग दाखय. वैमोगचनो ही जावन आसात पवित्र पुस्तकांतली ही उतरां आनी हातूंत देवाक वर्णीत ही उतरां बरयल्लीं जावन आसात. वै देवा तुजो मोग तो कितलो विचित्र, वै त्या मोगांत आमी देवाची भुरगीं जाल्या आनी आमकां ताची मोगाची भुरगीं तो म्हणटा. आनी आमी ह्या संवसारी येवच्या कितल्यागी हजारो वर्सां पयलें देवान आमकां तेणें आमच्या विशयान चिंतिल्लें जावन आसा. वैमोगचनो तुज्या घरांतल्या ग्रेस्तकायेन तीं दादोशी जातात, तुजे स्वादेक न्हंयांतलें तूं तांकां पिवूंक दिताय. वैमोगचनो आमकां ताणें ग्रेस्तकाय दिला, आमकां ताणें ताच्याच स्वरुपान रचला आनी तशेंच आमकां ताची भुरगीं करून घेतलात. आमकां जणवाय गिन्यान कितें जाय तें सकट आमकां दिवन आमकां दादोशी आनी ग्रेस्तकायेन भरला. वैमोगचनो आमी हर एका शुक्रारा हांगासर ह्या माध्यमाद्वारे आमी हांगासर अर्गां आनी स्तुती भेटयत आसतना ताचें उतार तो आमकां दिवन त्या न्हंयेंतलें आमकां तो पिवूंक दिता. त्याच्या उतरान आमकां तो दादोशी करता आनी तोच जावन आसा आमच्या जिविताची झर आनी आमकां सदांच ताच्या उजवाडान आमकां चलोवंक आदार दिता. ताका वळखता तांकां तो विश्वासी मोग दाखयता, प्रामाणीक काळजाच्या मनशांक ताणें तारण दिला. वैमोगचनो ही भोव सोबीत उतरां कीर्तनकार सांगता वर्णीत देवाची महिमा. तर ह्या गिताद्वारे आमी सोम्याक हरसिया हे जावन आसा गीत आमी ल्हानपणांत शिकल्लें, गॉड्स लव इज सो वंडरफुल. वैमोगचनो विचित्र मोग तो देवाचो. आमी ल्हान आसतना आमी हे गीत आमी शिकल्लें आनी हर एक पटी आमी हाका एक्शन करून आमी सिंग केल्लें जावन आसा. आमच्या प्रेयर मिटिंगांत आमी आमच्या त्या असिसी हॉलांत आसतना आमी एक्शन करून आमी हें सिंग करतल्या. तर ह्या वेळार ह्याच गिताद्वारे ल्हान भुरग्यां बरी आमी जावया आनी आमच्या देवाक पुताक आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमी वर्णीत हें गीत आमी गावया. Hatay pawana, oh good, kalkay kalana, oh good, onsait melana, moga japanso. Vici, moto Jesuso, vici. Molto Gesù, vici, molto Gesù, molto chiamato.
보고 덜거이 걸라나 보루 본서이 멜라나 모어자만소 위치 목도 엇매서 위치 목도 엇매서 위치 목도 엇매서 먹어자마서 보고 아뜨이 바와나 보고 걸거이 걸라나 보루 본거이 멜라나 먹어자마서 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 हालेलुया तुका जेसू हुबलाप तुका जेसू महिमा तुका जेसू नमान तुका जेसू स्तुती तुका जेसू वंदन तुका वर्त जावन आसा तुजो मोग सुमिया जेसू कित्याक तुवें आमचे खातीर त्या खुर्सार तुवें प्राण सोडलय आमच्या मोगा खातीर वय सुमिया जेसू ह्या वेळार आमी तुका अर्ग दिता आमी तुका दिन वाचता आमी तुजें भजन आमी गायता सुमिया जेसू हालेलुया तुका जेसू नमान तुका जेसू स्तुती तुका जेसू वंदन तुका जेसू हर्सिता तुका सुमिया दिन वाचता तुका सुमिया जेसू आमी जावन आसा किरकोळ परजा तुजी आमी जावन आसा धूळ आनी माती कित्याक तूं आमचो वर्तो देव आमकां रचयल्लो आनी आमी तुज्या मुखार कितेंच न्ही आमी नाफावो जाल्लीं पूण सुमिया जेजू आमकां तुवें फावो केलाय ह्या घडये ह्या वक्ता ह्या आल्तारा मुखार आमी आसां खलतेपणी तुका अर्गां दिवंक होगळाप दिवंक स्तुती करूंक नमान करूंक हालेलुया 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 जेसू अर्गां तुका जेसू होगळाप तुका जेसू महिमा तुका जेसू नमान तुका जेसू रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 ओळ 8 सांगता पूण आमी पातके आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो आनी हाचे वरवीं देवान आपूण कितलो आमचो मोग करता ते दाखोवन दिलें पळय मोगाचेनो आमी जावन आसा पातकी आनी आमकां त्या देवाचो मोग फावो न्ही पूण हें उतार आमकां सांगता क्रिस्तान तसोच जीव आमचे खातीर दिलो कित्याक आमकां आनी त्या देवा मदलो तो संबंध घट करच्याक वय मोगाचेनो ह्या वेळार आमचे दोळे आमी धांपया आनी आमच्या अंतस्करणांची आमी झडटी करया आमी हर एका घडये केल्ल्या चुकींचो आमी दुखयल्ल्याक आमी बक्षिया आनी तशेंच आमकां कितें दूख भोगला जाल्यार ताची आमी दूख धरया आनी सांगया सुम्या तुवें म्हजे खातीर तो जीव तुवें अर्पिलोय तुवें म्हजे खातीर तो प्राण तुवें सोडलोय कित्याक तूं म्हजो मोग करताय कितेंय काणीक भेटोवच्या आदीं तुज्या मोतीन कितेंय आसा जाल्यार तें तुवें भेटोवंक पयलें तुज्या भावा लागीं भयणी लागीं राजी जा आनी मागीर ती काणीक घेवन भेटय म्हूण सांगिल्लें सुम्यान तर ह्या वेळार आमच्या मोतींत काळजांत कितेंय उणेपण आसा आमी ही काणीक आमचें जिवीतच आमी आतां समर्पूंक वेता आसतना आमचें तें उणेपण आशिल्लें आमी वळखून घेवया मोगाचेनो आनी आमी सांगया सुम्यांक सुम्या हांव जावन आसा एक फातकी हांव व्हड न्ही पूण तूं व्हड हांव एक किरकोळ परजा सुम्या जेसू आमची सर फातकां तूं आमकां बक्षी सुम्या जेसू हें जावन आसा तुजें मंदीर ही जिवीतच आमचें काळीज जावन आसा तुजें मंदीर तें जावन आसा तुजें तेंपल आनी सुम्या जेसू ह्या तेंपलाची आमी बरें आमी प्रोटेक्शन करूंक ना आमी आमचे थंय वायट आलोचने वायट सक्तेन आमी तें भरलां तर ह्या वक्ता आमी तुजे लागचें आमी बोगसणें मागता सुम्या आनी सुम्या जेसू आमचें हें काळीज तूं बदल ह्या गिता द्वारे सुम्या जेसू आमी प्रत्येक तरान लाल येवन मागता आमचें काळीज नितळ जावंक आमची फातकी जिणी आमी सांडून सुम्या तुजो पाटलाव करूंक आमकां तूं कृपा दी आनी आमी लाल येवन मागता सुम्या ह्या गिता द्वारे बदल हें काळीज
बदल हे काळी कर सगळे नवे बदल हे जीवी कर तुझ्या सारखे बदल हे काळी कर सगळे नवे बदल हे जीवी कर तुझ्या सारखे तू सौम्या रसना हांव धूळ माती वर तुझ्या कृपे तुका मानवोची बदल हे काळी कर सगळेच नवे बदल हे जीवी कर तुझ्या सारखे वर तुझ्या मोगान por spirita कर तुझे हाते समाधानेचे बदल हे काळी कर सगळेच नवे बदल हे जीवी कर तुझ्या सारखे Hallelujah तुका Jesu, urga तुका Jesu, होगला तुका सुमिया Jesu, जय जय तुका सुमिया Jesu. सुमिया Jesu तुझ्या उतार सांगता जांचे गुन्यांव देवान बक्षिला जांची पातकां ताणें पुसून काडला ती भागीन ससय जांची पातकां ताणें लेखाक धरून तो भागी ससय वैमोगाचें आमी जावन आसा तुजी भुरगीं आनी आमकां खंडीत पातयेणी आसा सुमयान आमचेर सर पातकां आमची धुवन नितळ केल्यान आनी आमकां हिमा सारकी धुवी केल्यान तर ह्या वक्ताक आमी जेजूचें अमूलीक रक्ताचें संरक्षण हे मागणें आमी सांगता आमी म्हणया कित्याक त्याच्या अमूलीक रक्तांत आसा ती सकत सदांच आमकां त्याच्या पावलांनी चलोवंक आदार दिवची सुमिया जेजू तुझ्या बहु पवित्र आणि अमूलिक रक्ताचेर हांव परिपूर्ण विश्वास दवरता तुझे अमूलिक रगत मुजेर आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सर सांद्यांचेर तकलेत हांव पांयां तळा पर्यंत शेणोवन आमच्या कुटुंबाचेर संपूर्ण संरक्षण हांव जोडून घेता सुमिया जेजू तुझ्या बहु पवित्र रक्ताचे सक्तेन आमकां आणि म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक सर पिडेंतले वायटा विघ्नांतले अनवारांतले पातकांतले सैतानांच्या आणि दुस्मनांच्या फासांतले अकस्मित आणि ना तयार मरणांतले आणि जे कितें तुझ्या सर्गींच्या राजा विरोध वेता त्या सर संदर्भांतले तू राखून व्हर सुमिया जेजू तुझ्या अमोलीक रक्ताच्या बळान आणि पवित्र आत्म्यांचे सक्तेन तुझी जाणवाय गिन्यान आणि धैर्य
म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक तूं दी. आमचो भावार्थ थीर कर. तुजें उतार आयकूंक, वाचूंक, समजून घेवंक आनी सदांच तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक जाय असली कृपा आनी सकत आमकां दी. आमच्या जिणयेंत तुजी खुशी सदांच जाणा जावं आनी तुजे खुशे प्रकार तुजो आनी पेल्याचो निस्वार्थ तरान मोग आनी सेवा करून जिवंक तूं आमकां फावो कर. अशें हे संवसारी पयण काबार जातच सरकार सासणीक सूख म्हाका आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक तूं फावो कर म्हूण तुजे लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, जय जय तुका सुमिया जेजू, अरदान तुका सुमिया जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया जेजू. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका, महिमा तुका, नमान तुका सुमिया जेजू. मोगाचना ह्या वक्ता आमी आमच्या मतींत सर आमची अर्गां आनी होगलाप आमी हाडया आनी आमचे सर अर्गां आनी होगलाप आमच्या सुमयांक आमी भेटोवन दिवया. ताका आमी जयकार करया आनी ताका आमी दिन वाचुया. आमी अर्गां दिवया आमकां दिल्ल्या पवित्र सभे खातीर. आमी अर्गां दिवया आमकां दिल्ल्या सर पात्र्याबांक, सिस्टरांक, तशेंच सर लायक भाव भयणींक जे कोण आमच्या पवित्र सभेंत वावर करतात, आमच्या पापा साहेबाक, सर्वांक आमी ह्या वेळार सुमयांक अर्गां दिवन तांकां आमी भेटोवन दिवया. तशेंच आमी अर्गां दिवया आमकां ही अबुधाबीची फिरगत फावो केल्ल्या खातीर आनी तशेंच आमकां आमचो पॅरिश प्रेस्ट फादर जॉन्सन आनी तशेंच आमचो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर फादर डेरेक आनी इतर फ्रात भाव आमकां हांगा दिलात, तशेंच आमकां सिस्टरां दिलात. तांकां सर्वांक आमी सुमया थंय उबारया आनी अर्गां दिवया. आमच्या कोंकणी मागण्या जमा ते पासून आमी अर्गां दिवया. आमच्याच माय भाशेन आमकां सुमयांक उलो मारूंक ताणें आमकां फावो केला. तरी आमच्या कोंकणी मागण्या जमा ते पासून आनी ह्या मागण्यांतून आमकां जोडिल्ल्या सर बेसांवांक आमकां जायती आमी हांगासर येत आसतना आमकां कोणाची वळख नातली, पूण आमकां ह्या मागण्यांद्वारे आमचें मागण्यांचें कुटाम आमकां तें सुमयान फावो केला. ह्या पासून आमी अर्गां दिवया. आमचो निस्वार्थ तरान सेवा करच्या आमच्या कोर टिमांक आनी सर सांद्यांक आमी देवाक आमी भेटोवन दिवया आनी अर्गां दिवया. आमी अर्गां दिवया आमकां हें जिविताचें देणें फावो केल्ल्या खातीर. हें जिवीतच सुमयान दिल्लें जावन आसा आनी आमकां बरी आवय बापूय, भाव भयणी, तशेंच आमकां आमचे बरे इश्ट आमकां ह्या जिवितांत सुमयान फावो केल्यात. ह्या पासून आमी अर्गां दिवया. आमकां बरी जिवनांत संगातींनी आमकां दिल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिवया आनी तशेंच आमच्या भुरग्यां खातीर आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमकां हांगा परगांवांत येवन बरें काम फावो केल्ल्या खातीर आनी तशेंच आमचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक देवान आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी अर्गां दिवया. अर्गां दिवया आमकां ह्या गांवांत सुरक्षीत तरान जिवंक ह्या गव्हर्मेंटान हांगाच्या जाय तितली मेहनत काडला. तर आनी तशेंच आमकां हांगा ह्या कोविडाच्या टायमार जाल्यार आमचो बऱ्या तरान आमकां बरी सेवा दिवन ती आमकां सपोर्ट करतात. ह्या गव्हर्मेंटाच्या सर संद्यांक, तशेंच हेल्थ ऑफिशियलांक, हॉस्पिटलांत काम करच्या सर डॉक्टरांक, नर्सांक, ह्या सर्व लोकांक आमी भेटोवन दिवया आनी सुमयांक आमी अर्गां दिवया. आनी तशेंच आमी ह्या वक्ता बर्थडे, एनिवर्सरी आनी इतर बरे दीस तांच्या जिवितांत भेटोवच्या सर भाव भयण्यांक ह्या वेळार आमी समर्पून दिवया आनी तशेंच आमी अर्गां दिवया. ह्या वक्ता आमच्या काळीजत आमी सुमया थंय उबारया आनी तेणें केल्ल्या सर बऱ्यापणा खातीर एक घडीभर आमी मौन रावया आनी कितले बरेंपण ताणें आमच्या जिवितांत केलां. आमी सबारपटी खाली कंप्लेंट आसली मात्र सांगता, पूण आमी सुमयांक अर्गां दिवंक आमी विसरता. 10 जण बरे जाले पूण एकलो मात्र फाटीं येवन तो सुमयांक वर्णीत अर्गां दिवंक लागलो. आमी त्या 9 जाणां बरी जावचें नाका, आमी त्या एकल्या बरी जावया. आमी सदांच आमी सुमयांक आमच्या बोळान, आमच्या सत्तेन आमी अर्गां दिवया.
देवाचे उतार सांगता तुम्ही लूकवाम शेळिल्ले मनीस जावचे न्ही बगर हर एक पटी ते त्राणान भरिल्ले आमी जावंक जाय ते त्राण बोळ आमकां सुमिंच दिता ताका वर्णूंक आनी हरसूंक तर ह्या वक्ता आमी आमच्या सुम्याक त्या आमच्या बऱ्या गवळ्याक हे आमी गीत आमी गावया सुम्या गवळ्या म्हज्या आनी आमकांच आमी अर्गां आनी वाकणींची ही गीत भेटयत आसतना आमीच आमी सुम्यांत ही आमी भेटोवन दिवया स्तुती तुका जेसू अर्गां तुका जेसू होबळाप तुका महिमा तुका नमान तुका हालेलुया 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 सर्गीं खाणान तुवें आमकां पोसल्या खातीर आमकां दादोशी केल्ल्या खातीर आनी हरये घडये सुम्या तुवें आमचे खातीर आमचे लागीं उलयल्ल्या खातीर आनी आमचे संगत रावल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता हालेलुया जेसू अर्गां तुका होबळाप तुका महिमा तुका ह्या वक्ता आमी मोगाच्या सर्व आमी आमचे हात विस्तरून धरया आनी त्या पवित्र आत्म्याक आमी लालयोन मागया कित्याक 1 Corinthians chapter 3:16 सांगता तुम्ही देवाचे मंदिर आणि देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करून आसा म्हूण तुम्ही नेणांत वय मुगोचनो आमची ती कूड जावन आसा त्या पवित्र आत्म्याचे ते मंदिर आणि देवाचो तो प्रेरक आत्मो आमचे थंय वस्ती करता तर ह्या वक्ता आमी त्या पवित्र आत्म्याक आमी लालयोन मागया आणि तशेंच आमी त्या पवित्र आत्म्याक आमचेर आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांचेर मागया
आनी तशेंच कोण ह्या कोविड-19 पिडेंत कश्टून आसात तांचेर मागया. तशेंच आमी ह्या पवित्र आत्म्यांक मागया जी कोण विविध पिडेंत कश्टून आसात, कोण काम नासतना आसात, कोणाक दिसपडटो ग्रास सोडून कश्ट आसात, ह्या सर सन्यांक आमी भेटोवन दिवया आनी तो पवित्र आत्मो मागया. मोगोचें तशेंच मागया आमच्या भयण डिना पासूत त्या हॉस्पिटलांत ICUच्या बेडार आसता आसतना सुमी जेजू ताका राखून दी आनी पवित्र आत्मो बोळ आनी धैर्य दिवन दी, ताका तिचे ते दूख सोसून व्हरूंक आनी तशेंच ताका बेगीनच बरें जावंक आमी ह्या पवित्र आत्म्यांक आमी लालयोन मागया. मोगोचें जेजू आमी कालच्या दिसाच्या वांचलांत आमी पळयता जेजू जेरुसलेमा वयर रडलो आनी जेरुसलेम जावन आसा हे नवें जेरुसलेम जावन आसा आमी देवाची ती विंसरली परजा जावन आसा आमी नवें जेरुसलेम. आनी आयच्या दिसा जेजू येवन तें टेंपल नितळ करता आनी वयर आमी जाणा हें टेंपल जावन आसा आमीच आनी हे टेंपलांत आमी आमकांच नितळ करया आनी सुम्यांक सांगया सुम्या तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचे थंय धाडून दी आनी आमी एक नितळ निर्मळ भुरगीं जावन तुका सदांच हरसूंची नांवाडची आनी हर एका वेळार ती त्राणान भरिल्लीं भुरगीं जावन जिवंक तूं आमकां आदार दी म्हूण मागया आनी त्या पवित्र आत्म्याक ह्या गिताद्वारे आमी लालयोन मागया. पवित्रत्या काळजान म्हज्या ये पवित्रत्या काळजान म्हज्या ये काळजान म्हज्या ये काळजान म्हज्या ये पवित्रत्या काळजान म्हज्या राव पवित्रत्या काळजान म्हज्या राव पवित्रत्या काळजान म्हज्या राव तूं काळजान म्हज्या राव तूं काळजान म्हज्या राव पवित्रत्या काळजान म्हज्या भर पवित्रत्या मोगान म्हाका भर पवित्रत्या मोगान म्हाका भर तूं मोगान म्हाका भर तूं मोगान म्हाका भर पवित्र मोगान म्हाका हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये तुका आमी उलो मारता आमी तुजी भुरगीं ह्या वखदा ह्या मागण्या समतेन सांगाता मेळोन तुजे लागीं परतता. पवित्र आत्म्या तुजे शिवाय आमी देवाक आब्बा म्हणून उलोवंक शकना. पवित्र आत्म्या जेजून सांगलां की तूं आयिल्ल्या वेळार तूं आमकां संपूर्ण सत शिकयताय. जें कितें जेजून केलां आनी शिकयलां तें आमकां उगडासा काडताय आनी तें आमच्या जिणेंत आदारूंक तूं आमकां कृपा दिताय.
पवित्र आत्म्या हांगासर ह्या मागण्याचेर हजर आशिल्ल्या हर एकल्या म्हज्या भावाक आनी भयणीक ह्या वखदां आपड, तांचें काळीज मोन आपड, तांची कूड तूं आपड आनी तांकां हर एका कश्टांतलें, वायटांतलें, पिडेंतलें निवार, तांची काळीज उगड तुजें उतर आयकोवच्याक आनी म्हाकाय तुजें बळ दी देवाचें उतर, जेजूचें उतर प्रगट करच्याक, तें समजोवच्याक आनी तें आमच्या जिवनाक कशें आमी आटापूचें म्हणून जाणा जावच्याक तूं आमकां कृपा दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. देवाचें उतर आमी आयकुया. शुभवार्ता लुकाचो वांजेल अध्याय 19. लूक 19 अवस्वर 45 तान 48 पर्यंत, 40 तावन 40 पर्यंत. उपरांत जेजू देवळा भितर सरलो. थंय व्यापार कर्ण आसलेल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हूण पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पूण तें तुमी सोरांचें भुंयार केलां. तो दिसपडते देवळान शिकयतलो, पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मतभारी ताका नाश करूंक सोदतले. कितें उपाय करचो म्हूण तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सकड जीव सोडून ताची शिकोवण आयकतलो. देवाचें उतर हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, परत तुमच्या सांगाता ह्या मागण्यांत सांगाता मेळोंक म्हाका भोव संतोश जाता. आयचो वांजेल आमी काण गेला लुकाचो वांजेल 19th chapter 41 तान 48 पर्यंत. ओ वांजेल वाचता आसतना आमकां हर एक फावटी उडास येवचें आसा. देवाळ म्हणल्यार कुडले आमी आमकां एकच मती घेवचें, इगर्ज. आनी देवाळांत थंयसर जायते जाण थंयसर कितें म्हणटात बिझनेस करनासले म्हणटाना आमी चिंतता आजकाल इगर्जेंत कितलें बरो बिझनेस जाता तें कोणना म्हणून. पूण ताचो वय थोडे रितीन सांगचें सत, पूण जाल्यार ताचो एक गूढ अर्थ आसा. हो अर्थ समजायचे जाल्यार पयलें जावन आमी तें देवाचें उतर त्या काळार खंयच्या लेखार लक्ती जावन आसलें म्हणून पयलें समजाचें. पयलें जावन थंयसर 2 संगती आसा. एक पयशाची दलाली करतले, म्हणजे पयशे एक्सचेंज, मनी एक्सचेंजर्स म्हणटा आमी, एक्सचेंज करतले. तशेंच थंयसर दुसरे आसात पारवे तशें शेळयो हे विकतले. हें कशें आयलें आमी समजाचें. हर एका वाडलेल्या या प्रायेक संपले पावलेल्या जुदेवान वर्साक एक पोटी ती फेस्ताच्या म्हणजे जेरुजलेम पास्क फेस्ताच्या वेळार जेरुजलेमाक वचून जेरुजलेमाच्या देवळांत ताणें आपल्या पातकां खातीर आनी आपल्या कुटुंबाच्या साल्वासांवा खातीर ताणें बली भेटोवंक आशिल्लें, दान करूंक आशिल्लें. दान तुमी जाणात, दान तो एक वणटो ताईद म्हणटा तें जुदेवाच्या संप्रदाया प्रमाणे. सांगतास कांयच आयबनातली एक शेळी भेटोवंक आसली, दुबळें कुटुंब जाल्यार एक पारवो आनी 2 कोवडे टर्टल डाव्स हें ताणें भेटोवंक आसलें. हें आमी आयकलां. पूण हे एक्सचेंजर्स कशे आयले? तांच्या संप्रदाया प्रमाणे एका मनशान अर्दो शेकेल म्हळ्यार लगभग 2 दिसाचो सांबाळ. त्या काळार 2 दिसांचो सांबाळ हो हर एका मनशान ताच्या जिणेची काणीक जावन थंयसर भेटोवंक आसलें जेरुजलेमाच्या देवळांत. आमी पळयलां सवार गांवांत आमी पळय गांवांत जावं दी या दुसऱ्या जाग्यार आमी गेल्यार थंयसर आमी पळयता फेस्ता वेळार या कितें जाल्यार थंयसर देवा काणीक भेटोवच्याक थंयसर खर्डे दवरल्यात भायर. कित्याक म्हळ्यार हर एकल्याक ते इगर्जेन भितर वचूंक साध्य ना, देखून भायरच तांणी भेटोवणी करी येता. त्याच प्रमाणे हांगा येजूदेवांक तशेंच आसलें. जेरुजलेमा भितर सगळ्यांक वचूंक साध्य नासलें. कितलो लोक, हर एक लोक, अख्खे इस्रायलाचो लोक जेरुजलेमाची फेस्ता वेळार थंयसर येतालो. सो सगळ्यांनी देवळा भितर वचून ते नाणें घालूंक साध्य नासलें. देखून थंयसर तांणी तांबू घाल्ले काणीक भेटोवच्या खातीर भायल्यान, देवळाच्या भायल्यान. पूण प्रॉब्लेम कितें आसलें म्हळ्यार त्या वेळार जेरुजलेम भारी व्हडलें शहर आनी ह्या शहरांत सबार लोक खाल थंयसर जुदेव मात्र नासले. आनी इस्रायल गांवांत जायतो दुसरो लोक आसलो, जावं पुरो ग्रेक, इजिप्तकार, पलेस्तिनी, ताचे उपरांत सिरियन आनी सेराचे अरेबियांतले सगळे लोक थंयसर आसले. आनी अशें जावन काल जालें तांच्या गांवची करन्सी तांचे कडेन आसली. थंयसर आमी आयकपलां देवाचें उतर वाचतना आमकां सुमार आयकूंक मेळटा. ड्राखमा म्हणलो शब्द आयकूंक मेळटा आमकां. ताच्या उपरांत आमी आनी दुसरे अशे शब्द आसात, म्हणजे दुसरे करन्सीज थंयसर आसली.
आणि देवाळाच्या नियमाप्रमाणे केवळ एक देवाळाचे नाणे मादर म्हणजे शेकेल शेकेल जाऊन असले देवाळाचे करन्सी जुदेवांची देवाळाची करन्सी ती सो त्यांतून मात्र कोणी दान गेलीत आणि ते दोनच ते शेकेल पुणे जाऊक ना एक तिची निशीन जाऊक ना आता दुसऱ्या करन्सीत देत असताना काय जाता त्यांतून करन्सीत व्हॅल्यू डिफरन्स असता ताचे व्हॅल्यू डिफरन्स असता तशें ना दोनूच शेकेल गेलीचे ते दुखून खाणे करतले हे भायर तो आयिल्ल्या मनशांक तांच्याकडे करन्सी नासल्या मनशांक अवकाश जावच्या खातीर जेरुसलेमाच्या देवाळाच्या प्रधान अधिकाऱ्यांनी पहिले थंयसर मनी एक्सचेंजर्स दवरले ताकी पयस पयस तो आयिल्लो लोक दुसऱ्या गांवांतून आयिल्लो लोक तांकां थंयसर नाणें घालूंक कश्ट जावन सो देखून एक्सचेंज तांणी दवरले थंयसर आयिल्लो लोक तांचे कडेन वचून शेकेल्स खाण घेतलो तांचे कडेन आसले दुसरे पयशे दवरन जावंक पुरो दिनारी जावंक पुरो ड्राखमा हे पुरो तांणी थंयसर दवरन ती खाली शेकेल्स थंयसर एक्सचेंज करून घालतले पूण कालक्रमेण काय जालें ते मनीस देवाळांत आसल्या मनशांचे काय म्हणटात संबंधी जाले तांणी हे बिझनेस करूंक स्टार्ट केलें आनी हर एक एक्सचेंज फाटल्यान एक माह म्हणटात ते माह म्हळ्यार एक आमी चिंतया सर तर एक 2 शेकेल म्हळ्यार अर्दो शेकेल म्हळ्यार 2 दिसांची हे जाल्यार देणगी जाल्यार या सांबाळ जाल्यार एक माह म्हळ्यार लगभग अर्ध्या दिसाचो सांबाळ सो अर्ध्या दिसाचो सांबाळ ते चार्ज करतले ते एक चार्ज काय म्हणटात एक्सचेंज ऑफर एक माह जर तर पयशे चड ती एक्सचेंज करतात कित्याक सुमार दीस तेणे देवळा तेणे रावंक तांकां इल्ले पयशे जाय करसाक तर ताका आनी एक शेकेल सो एक्सचेंज रेट आनी प्लस करन्सी रेट म्हणून अशें 2 माह ते चार्ज करतले म्हळ्यार 2 दिसांच्या सांबाळाक एक दीस एक्स्ट्रा सांबाळ तांणी दिचे पडटलो पळय दे आर टेकिंग एडवांटेज तांच्या कश्टांची दुबळ्या गायच्या कश्टांचे ते एडवांटेज खाण घेतले एक ते दुसरें हर एकल्यान एक शेळी भेटोवंक आसली लोक कितें करतलो हर एकल्या आमी कशें आमकां आत्तूर फेस्ता वचूंक ते दुखून हांवें हे पयशे जमा करून दवरले आत्तूर वचून काणीक घालूंक या आमकां खालमाडी फेस्ता वचूंक तितून खालमाडी आनी मोरये मायेक दान करूंक हांवें खाण दवरलां कितें आमी आल्तरी दवरचे आनी आमच्या संप्रदायांत आसा हें कोंकणी संप्रदायांत तशें आमी कितें खाण दवरता म्हाका हें वचून ह्या फेस्ता वेळार घालूंक आसा दान आंगवण घालूंक आसा म्हणून तशेंच लोक कितें करतलो आपल्या घरांतली बऱ्यांतली बरी एक शेळी धरतली ही म्हाका देव जेरुसलेमा वचून बली भेटयचे म्हणून पूण कितें जातलें तांकां त्या काळार शेळी पयस पयस तो तांणी चलोवन येचे बसानांत ट्रान्सपोर्टेशन ना सो चलोवन येतना कालें हाड देवा वाटेर खंय शेळी खंय पडोवन गी तेणे कांटे कुंटे लागोन गी ताका घाई जातले आनी नियमा प्रमाणे कितेंच आई बसली बली पेटोवंक ना तशें जावन काल जातलें हांगा म्हणसर येता आसतना थंयसर देवाळाच्या भितर एकच्या पयलो थंयसर तें बली हाडिल्ल्यांक बली चॅक करूंक मनीस आसले इन्स्पेक्ट करूंक आनी ती इन्स्पेक्टर पळयलें म्हणटले ना हें समाना मागीर खालें क्रमण कितें जालें हे चॅक करतले ताणीन ती एक थंय 12 जाणांचे शेळयो सामानातले तांकां तें येयलो आतां कितें करचें म्हणून गोत्तू ना बली दिवंक शेळी ना ते देखून तांणी थंयसर तांचेच व्हडले फार्म आनी पुरा काण घेवन थंयसर शेळयो वाडयल्यो आनी कितें केलें आईबा आसल्यारी नासल्यारी आईबा सामण सांगून बेश्टेन तरी त्या दुबळ्या लोकांक तांचे कडेन शेळी खाणयोवचे खातीर ते धोडत्या मोलाक शेळी खाणयोवंक तांणी बळ करतले कित्याक तांणी एक फावटी फेल केल्यार भितर शेळी भेटूंक जायना आनी अशें तांणी शेळयो विकूंक जाय तशेंच टर्टल डाव्स या कोवडे ह्या तशेंच कितें म्हणटात पारवे हे सकट तांणी मनशांच्या कश्टांचो आनी तांच्या काय म्हणटात हेल्पलेसनेसाचो तांणी एडवांटेज काणयोवंक तांणी आरंभ केले पूण मगाच्या भाव भयणीनो हे कालक्रमेण जेजूक दिसलें जेजू थंयसर देवाळांत नाणी ताणें एक्सचेंज करल्याक तो अगेन्स्ट नासलो पूण ते नाणें लोकांचे एडवांटेज काणचे एक बिझनेस जाल्ल्या खातीर तें ताणें रिजेक्ट केलें शेळयो थंयसर लोकांक कश्टान पयसतान येता तांकां बली भेटूंक शेळी जाय म्हूण कोणाक उपकारा पडचे खातीर तांणी केल्लें जाल्यार तांणी जस्टिफायबल रेटार तांणी जर तर शेळयो विकिल्ल्यो जाल्यार जेजू तांचे अगेन्स्ट जाता नासलो तो अगेन्स्ट जालो कित्याक म्हळ्यार लोकांची रक्त ओडोवंक तांणी एक बिझनेस केलें तांच्या त्या हेल्पलेसनेस तांच्या कश्टांचो तांणी एडवांटेज काडून गेले ह्याका जेजू विरोध रावलो आनी दुसरें कितें जालें म्हळ्यार देवाळांत मागण्याचे की चड हे रिच्युअल्स म्हणटा आमी रिच्युअल्साक चड इम्पॉर्टंट दिलें कित्याक मागण्यांत देवाळांत काम करतल्यांक कांय प्रॉफिट ना पूण रिच्युअल्सान मस्त प्रॉफिट आसा तशें जावन अशें तर हें देवान जेजून ताणें
विरोध केले आनी तेतून तो रागान पेटोवन ताणें तांकां सगळे देंतावन भायर घाले. हातूंत एक विशेष हें आसा म्हाका भाव भयणो, केलें म्हळ्यार आमी पळयलें वो 19th एपिसोड ऑर 19th चॅप्टर ऑफ लूक. तातूंत पयले 19th चॅप्टर आयज आमी वाचले 45 आनी 48. फर्स्ट तावन 10th आमी पळयल्यार जाकेवाची काणी पळय, जाकेवाची काणी. ताचे उपरांत 11th ऑन 27 आमी पळयल्यार ते तेग जाण नौकर कोणाक 10 नाणे 5 नाणी आनी 2 नाणी ताणें दिले आनी धनी सावकार भायर गेल्लो ती वपार. आनी तिसरें 28 ऑन 40 मुसर जेजू जेरुजलेमाक रिगता तें ताच्या विशयान उल्लेख आसा. आनी 41 to 44 जेजू पयसतावन जेरुजलेमाक पळोवन दुखां गळयता. आमचें एक कनेक्शन पळया. पयलो एक जाकेव जो फातकी जावन आसलो आनी ताच्या घरा देव रिगलो, जेजू रिगलो. एक फातकेचें घर म्हळ्यार मेळ्ळें घर म्हण अर्थ. फातक्याचें बिडार म्हळ्यार थंयसर बरें ना म्हण अर्थ, थंयसर वायट आसा म्हण अर्थ. वायटाच्या भितर तो रिगलो, घरा भितर रिगलो. दुसरें आमी पळयता 3 नाणे थंयसर एकलो बरो सेवक, 2 जाण बरे सेवक आसले आनी तिसरो तो आळशी सेवक. आनी तांणी ताजे नौकर ताच्या धनियान दिल्लें काम ताणें करूं ना त्या आळशी मनशान. ताणें देळयाक बिरोन पूर्ण धरलें, ताचे कडेन आसलें देणें पूर्ण धरलें. आनी ताचो उल्लेख जेजू थंयसर करता. त्या 3 नाण्यांचे उल्लेख तो करता. म्हणजे कितें मेळ्ळां ताचो दडतो उपयोग कर म्हण. तिसरें जेजूचें थंयसर जेरुजलेमाक इट्स अ ग्लोरियस एंट्री ऑफ क्रायस्ट इन टू जेरुजलेम. जेरुजलेमाक ताजें एंट्री थंयसर होसाना होसाना म्हणून ताळयो घालून ताका जेरुजलेमा भितर रिगोंक एक राय म्हणून ताका स्वागत करतात. उपरांत थंयसर आमी पळयता निमाणें जेजू थंय देवळांत रिगिल्ल्या उपरांत जेजू देवळाक पळोवन 41 to 44 तो दुखां गळयता. कसली एक स्थिती पावली, परिस्थिती पावली. इतलें मोठलें देवाळ तें दावीद रायान स्वप्नांत चिंतिल्लें, सल्माव रायान तें कार्यागत केल्लें, तें बांदिल्लें, आज पळय कसल्या स्थितीक पावला म्हूण तो दुखां गळयता. आनी उपरांत केवळ दुखां गळोवन तो रावना, बगर थंयसर आसलें वायट दूख तो आपल्या हातांत थंय बेतकाटी या बोडी धरून या छाटी धरून थंयसर आसल्यान धांवडयता. कितें हातून एक आमकां लिंक मेळटा. मनशाचें घर मेळ्ळें जाल्यार जेजू मोगान घरा भितर रिगता. दुसरें आमी पळयता सेवक आळशी आसले, सेवकांक तितलो ते हें जाल्यार ताच्या धन्याक ते समासम ना जाल्यार धनी ताच्या कडेन आसलें सगळें, म्हणजे जे देव आमकां आसलें सगळें दिता, आमी तें उर्जीत करच्या खातीर. तिसरें आमी पळयता जेजू भोव व्हडल्या दबाज्यान जेरुजलेमा भितर रिगता. ताका जाणा तो जेरुजलेम वायट म्हणून. जेरुजलेमाक पळोवन रडता, खंय दुखां गळयता कसल्या स्थितीक पावल्या म्हणून. पूण अखेरेक तेंचो देवाळ तो ताच्या खंयच्याय उतराक फावो जायनातल्यार तो तें आतां नितळ करच्यार आसा. म्हजे भाव भयणीनो, ही गरज म्हणजे ह्या देवाळ, ह्या मागण्याचो जागो आमी ह्या विशयान चिंतता. हांगासर बिझनस जाता की ना, आमी ह्या विशयांत आमी दुसऱ्यांची धडती करची नाका. हाचे मोठे गरजेचें कितें म्हळ्यार आमी जावन आसा देवाचें टेंपल. आमी देवाचें टेंपल. ह्या देवाच्या टेंपलाक जेजू हर एक फावटी फातकी जावन आसल्यार तो म्हणटा म्हाका तुज्या घरा येयजय. हर एक मिसाच्या बलिदाना पळयलो हांव फातकी म्हणटा जेजू म्हणटा म्हाका तुज्या घरा येयजय. ताच्या उपरांत आमी पळयता तो आमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार येता उंच्या पयलो कितें दिता आमकां जाता तें तालेंत दिता. तो आमकां आसलें वॉट एवर इज केपेबल ऑफ, हर एक नमुन्याची तालेंतां तो दिता आमकां. तो उर्जीत करच्याक 10 असलें 20 करच्याक, 5 असलें 10 करच्याक, 2 असलें 4 करच्याक तो आमकां तालेंतां दिता. पूण थोडे फावटी आमी ती तालेंतां दिल्ली, आमची तालेंतां म्हणजे कितें भायल्यान वापरूंक खंडी जावन जायजे. ताच्या की उरतें भितरले आमचे काळीज आनीकी सुरंगारोवच्याक ती तालेंतां दिता. तो आमचे काळीज आनीकी सोबीत करच्याक, आमचे काळजाचे टेंपल सोबीत करच्याक. तुमची काळीज जावन आसा देवाची मंदिरां, पवित्र आत्मा तुमच्याक थंय वस्ती करता. सांग पावलो हर एक फावटी सांगता न्ही गे कुरिंदरांक बरयल्या पत्रांत पयल्या 2 कोलोसांत तो सांगता तुमची काळज आनीक सोबीत करी जाय. आनी निमाणें तो थोड्या भितर येता आसतना आमची काळजां ती आमी आनीकी धारून घट करून राविल्लो तो दुखां गळयता. कित्याक हो मनीस समजना, कित्याक ही स्त्री समजना, कित्याक म्हजो भुरगो, म्हजो पूत, म्हजी धूव हांवें कितें सांगलां हें सदां कितें म्हणून कित्याक आयकूंक तयार ना, दुखां गळयता. आनी निमाणें आमी कांयच जायना जाल्यार देवाळ नितळ करच्याक तो बेतकाटी वापरता. म्हाका न्हू आमच्या जिणयेचें हें दिवाळ, हें आमचें टेंपल ऑफ गॉड,
हे अंतून देवाक आमी चाटी वापरता मुसोर राखोंक नजो ताचे की पयलूच आमी ते सोबायेन बरी जाय ताकी देव थंय येता दुखांगळोन न्ही म्हाका संतोषान अरे एका मिसा वेळार तो देवळा भितर रिकता यागा भितर रिकता तो दुखांगळोन ताणें रिकचे नाका संतोषान रिका जाय कितले नितळ मंदीर म्हजें ताणें म्हज्या पुतान म्हज्या तुवें सुरगारोन दवरला म्हणून ते आमी चिंतून भितर सरायचे ते जावन आसा आमचें आपोवणें दुसरें मोगाच्या भाव भयणीनो हे आयचे वासाप कितें सांगता म्हळ्यार आमकां आमचें हें काळीज आमी अंतून बिझनेस केलांगी देवाक दिजे जावं असलो जाग्यार आमी अनावश्यक संगतीक आमी हें म्हणना की संवसाराच्या संगतीक आमी काळजान जागो दिवन दी जाय आमी जियेचे जाल्यार आमकां थोड्यो संगती गरजेच्यो आसात जाय पूण आमी भायल्या संगतीकच चड जागो दिवन आमचें देवळ आमचें काळीज संवसारी आडंबराचें बिझनेसाचें सेंटर केलांगी एकलो मनीस म्हाका मेळिल्लो म्हणटलो फादर आय हॅव अ प्रॉब्लम म्हाका एक प्रॉब्लम आसा कितें प्रॉब्लम फादर म्हाका हर एक फावटी मिसाक आयिल्ल्या वेळार म्हाका खाली म्हणजे बिझनेस म्हणजे कामाचेंत म्हाका मतीन दोसता म्हाका कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना कित्याक कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना कित्याक म्हळ्यार म्हाज्या काळजांत हांवें देवाचें की चड स्थान म्हज्या बिझनेसाक दिवन दवरलां देवाचें की चड स्थान हांवें म्हज्या रेस्पॉन्सिबिलिटी दिता आमी दिचे ताका स्थान आसा गरजे खंडीत जावन आमी म्हणटा बेपारव्य मनीस करचे जावन नजो आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी आमकां आसा आमच्या कामाची जबाबदारी आमकां आसूंक जाय पूण देवाचें स्थान ताका दिवंक जायना त्या दाळा ते आमी आमचे देवाळ मेळयले बरी जाता फातकां सबार जाण येवन म्हणटात फादर कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना स्पेशली यंगस्टर्स येवन सांगतात आमच्या कडेन युथांनी पुरा सांगता फादर आमकां कॉन्सन्ट्रेट करूंक जायना केन्ना पळयल्यार वायट चिंतपां येतात इगर बसतना कुंभार संगत आसतना म्हाका वायट दृश्य मुखार येता अश्लील संगती म्हज्या मुखार येतात अनवॉन्टेड सेडक्टिव्ह थिंग्स कम इन टू माय मायंड वॉट टू डू कितें करया कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हज्या काळजान ताचो बिझनेस केला म्हज्या काळजान असले संगतीक चड जागेले ते देखून म्हाका भायर वचूंक जायना आनी ते देखून देव येवच्या काळार म्हज्या काळजांत खाली बिझनेसच चलोवन आसा थोडे फावटी आमकां आमच्या भावा भयणी थंय पतीक पत्नी थंय पत्नीक पती थंय राग झगडें जालां आनी ते आमकां रेकन्सायल करूंक जायना आनी थंयसर देवाक दिवच्या जाग्यार हांवें रागाक जागो दिला हांवें म्हज्या पत्नी विरोध म्हज्या पती विरोध हांवें थंयसर जागो दिला आनी अशें जाल्ल्या वरवीं इगर्जेन गेल्ल्या वेळार म्हाका इकत बगता हाका कशी बुद्ध शिकोवची हाका सारकें कशें करचें हाची कशी हांवें एक पटी शेणी धरणी आपटोवचें इंत चिंतपां येतात कित्याक देवाळ म्हजें हांवें मेळयलां ह्या कारणा खातीर जेजू आमकां आज परतून जागयता तुमची देवाळां मागण्याचें तुमची काळीज मागण्याचो जागो जाय थंयसर मागण्या सावकाश करची जाय खऱ्या काळजाचें मागणें म्हणजे हांवें कितें म्हज्या काळ म्हळ्यार कोण म्हाका पळयता म्हणून मागणें करचें न्ही कोणी म्हाका देखता म्हणून हो फादर डेरे कितलो बरो करून मागता हो कितलो बरो करून प्रीच करता ना म्हजे कायदो हांवें प्रीच करचें म्हजे कायदो हांवें मागचें एक पाद्राब जावन याजाक जावन म्हजे पयलो कायदो म्हज्या परजे खातीर हांवें मागचो तो पयलो कायदो आनी एक दुसरो म्हजो एक वर्तो कायदो सदां न्ही म्हज्या देवा सांगात हांवें बरो संबंद दवरचो पेल्यान पळोवच्या खातीर न्ही पेल्यान म्हजें नांव काडच्या खातीर न्ही म्हणजे कितले लायक्स येवच्या खातीर न्ही गरजच ना हांवें तें म्हज्या परजे खातीर करचें हें हांवें पळयत ना जाल्यार म्हजें काळीज म्हजें देवाळ हांव मेळ्ळें करता थंयसर मागण्याचो जागो आसलो हांव सोरांचें भुंयार करता म्हाकाचे भाव भयणीनो आमच्या काळीज सोरांचें भुंयार करचें नाका आमकां एक ल्हानशी एक जागोणी थोड्या फावटी आमकां मागण्यांत आसलें प्रेज टू प्रेयर मिटिंगांत आसलें एक आमचें एक ल्हानशें विकनेस म्हणटा हांव इंग्लीश भाशेन म्हणटा इट्स एज थिन एज अ हेअर लायन केंसां तितलें बारीक एक लायन आसा कितें म्हळ्यार एक स्पिरिच्युअल एडवान्समेंट आनी एक स्पिरिच्युअल प्रायड स्पिरिच्युअल एडवान्समेंट आध्यात्मीक जिवनान वाडचें भारी बरें भोव बरें बट स्पिरिच्युअल प्रायड इज व्हेरी बॅड आमी चिंतूंक पुरो स्पिरिच्युअल प्रायड ही ल्हानशें म्हणून आमी कितले पवित्र आध्यात्मीक संगतेन वाडता जर तर आमचें तें एक किसकुटें काडी इतलो जर तर आध्यात्मीक हंकार येत जाल्यार एक किसकुटें काडी येतलो आध्यात्मीक हंकार येता जाल्यार आमी 10 वांटे सकला पडटा या 100 वांटे सकला पडटा काळीज मेळ्ळें करता आमकां सोब उडास दवरया मोगाच्या बाबडीनो एका गांवांत तुमी पळयलां माड आसात माडयो आसात या दुसरे रूख आसात त्या माडाक सोडूंक सुमार 15 मिनटां लागता सकला पडूंक ताणें हात सोडल्यार पुरो एका सेकंडान सकला पावता पूण सोडूंक सुमार एक 10 मिनटां लागूंक पुरो न्ही तेच प्रमाणे मोगाच्या बाबडीनो तुमी गांवांत बांय आसा बांयतलें उदक काडटात उदक कस्तांनी ओडटात बावळे दुखतात थोड्या फावटी व्हडले कळशे व्हडले आसात जाल्यार ओडोंक बावळे दुखतात शिडी वयर येता आसतना वयर बस्तू कस्ट सुमार 5 मिनटां लागूंक पुरो जर तर बांय घुंवड आसीत जाल्यार 5 मिनटां लागूंक पुरो
सकल पावूंक दोरी सोडल्यार पुरो, एका सेकंडान ते सकल पडटा. त्याच प्रमाणे मोगाच्या भयण आमची आध्यात्मीक जिणी तुम्ही जायते वर्सां सुमार जाणां कितली वर्सां 10 वर्सां 15 वर्सां 20 वर्सां थोडी सुरवात आसात तुम्ही आणि ते वाडवळ जावंक तुम्ही मस्त मेहनत काडला, मस्त कश्ट काडला खंडी जावन, पूण भोव सत्राय घ्या केदाळा पडटा म्हण सांगूंक साधना. देवसा राखून आसा, दारूच आसा, केतला सकला घालचें. एक मागण्याचो मनीस पडोवंक भोव सुलाभ, पूण मागण्या नातल्या मनशाक फाटी हाडूंक भोव कश्ट. तुम्ही जाणात, आता तुम्हीच पळयतात आमच्या ह्या मागण्याचो मतींत आमी बायल्यांक आनी की लोकांक हाडूंक प्रयत्न करता, कितले कश्ट आसात तेंगे. पूण एक मनीस भायर वचूंक कांय ना, एक फावटी सांगल्यार पुरो आनी हें ना म्हणून. फळे आमचे देवाळ आमी मेळयता मोगाच्या पापण्ण, उडास तरी आमी देवा खातीर आसचें. अगस्तिनान सांगिल्ली उतरां, म्हजे काळी सौम्या तुवें तुजेच खातीर आसलाय आनी तुका मेळासर ह्या काळजाक विशय ना, असलो तरी आमकां आसूंक जाय. एक फावटी एकलो मनीस एका व्हडल्या जानवयाच्या देवबिरांतेच्या एका काय म्हणटा संन्यासीक मेळ्ळो खंय, आनी तो म्हणलो म्हाका तुज्या बरी भोर भाग्यवन जायचे, म्हाका तुज्या बरी देवाच्यो जायत जाणवाय आसूंक जाय, कितें करचें म्हणून. संन्यासीन सांगलें फाटी वच, म्हाका कांय करूंक जायना. दुसऱ्या फावटी आयलो, तिसऱ्या फावटी आयलो, चवथ्या फावटी हरये फावटी संन्यासीन फाटी धाडले, गो बॅक, आय कांट डू एनीथिंग. निमाणे हरये फावटी येता आसतना संन्यासीन ताका त्या दीस एक दीस संन्यासी त्या उदकांत न्हंयत तो आपले हात पाय धुवन नितळ जावन आसलो, थंय आयलो. संन्यासी म्हाका दया कर, म्हाका शिकय, म्हाका तुज्या बरी जाणवाय आसूं जायची म्हणून. ताका ताणें संन्यासीन ताका धरलें, हांगा ये म्हळें, उदकांत धरलें, ताच्या उदकांत आपयलें, ताजी तकली धरली आनी उदकांत ताका दामून धरलें. त्या दाळा उदका भितर उस्वास काडूंक जायनासतना थळमळोंक लागलो. सुमार 1-2 मिनटांत ताका तेंचर कश्ट सोडून एक फावटी ताका वयर काडलें. वयर काडल्या वेळार तो म्हणलो, आर यू क्रेझी, पिसो जाला गी, तकली सामान गी तुका, हांव मरता आसलो न्हय. ताका तो म्हणलो, तूं थंय आसतना तूं कितें करते आसलो, कित्याक म्हजो हात लोटून धरते आसलो, म्हाका कित्याक बळकन म्हणजे हात सोडूंक येते आसलो. तो म्हणलो, म्हाका जिवाची आशा ना गी, म्हाका वाणसाची इतके दुखून हांव तुज्या हाताच्या बळा विरोध झजलो. त्या जाल्यार संन्यासी म्हणलो, जेन्ना तुका देवाची वळख जावंक तुज्या जिवाप्रास तूं चड प्रयत्न करिनाय, तेन्ना मुसर तुका खंयच्याय संन्यासीन जाणवाय दिवंक साध्य ना. म्हज्या भाव भयणीनो, तसली आमकां आशा आसूंक जाय. मातशा की आमच्या जिणयेच्या की चड म्हाका देवाची वळख जाय, देवाचो मोग जाय, देवाचो अनुभव जाय म्हणल्यार आमचे कडेन आशा आसल्यार that thirst for God, we will never be able to experience God, never be able to see God. देव आमकां आमची तेंपलां सदांच पवित्र करूंक, आमची घरां पवित्र करूंक आमकां आदार दिवं दी म्हूण मागया. आमेन. ह्या घडये आमी आमची सर्व मागणी देवाक आमी अर्पिल्यांत. आमी देवा कडेन मागलां आमच्या पासत, आमच्या कुटुंबा पासत प्रत्येक जावन आमी त्या डिना पासत, आमच्या भयणी पासत मागून आसा. आमी बेगीनच बरें जावन घरा येवच्याक सांगात. आमच्या कडेन सगळ्यांच्या हांगासरल्या तुमच्या सगळ्यांच्या कुटुंबाची, गांवांत आसूं हांगा आसूं, समाज पासून मागया. सबार जाणांची कामां गेल्यांत, समाज जाणां सांबाळ मेळना, सबार जाणांक भलायकी बरी ना, आमच्या संवसारांतले कर्ग पाशार जावन हर एकल्या मनशाक समाधानान जिवचे भाग मेळोवन दी. आमी आतां त्याच त्रियेक देवाक आमच्या काळजांत ह्या तेंपलांत आतां आमी आराधन कर गीत गावन ताका आराधन करया. तुमकां दिमी घालूंक जाल्यार दिमी घालयेत, तुमकां कशें जाता तशें, पूण काळजांत तुमच्या देवाक आपोवणें दिवन ह्या तेंपलांत ताका आमी आतां आराधन करून गीत गावया. बापाक नमन करता, आमकां समर्पिता, मोग तुजो करता. जेजूक नमन करता, आमकां समर्पिता, मोग तुजो करता. आत्म्याक नमन करता, आमकां समर्पिता, मोग तुजो करता. Alleluia, Alleluia, Alleluia,
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hargan Jesu, Hoglap Jesu, Mahima Jesu, Stuti Jesu. Hargan Jesu, Hoglap Jesu, Mahima Jesu, Stuti Jesu, Hosanna Jesu, Harsitaun Jesu, Dinwastaun Jesu, Akantaun Jesu. Sumya Jesu, आमच्या भुरग्यांचेर आमच्या भाव भयणींचेर तुझे आशीर्वाद घाल, तांकां राख आनी सांबाळ, तांच्या मुखल्या हफ्त्यांत तांकां हर एका कश्टांतले वायटा विघ्नांतले अनवरांतले मारेकार पिड्यांतले राखून व्हर, तांच्या कुटुंबाच्या संगात सांद्यांक राखून व्हर, सांबाळे, तांकां सदांच संतुस्ती समाधान दी, तांच्या जिणेंत तृप्ती तूं फावो कर आनी तांच्या जिणेंत कितें जाय तें सगळें तूं तांकां फावो कर. सुमया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मोगाच्या भाव भयणीनो, हेच्या दिसा मागण्याक तुमी समर्थ जमयल्याक तुमकां हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी सांगात आस तुमच्या जिणेंत मागणें सदांच घट दवरा, भिये नाकात. कितलेय कर्ग येवं दी, जर देव आमच्या सांगात आसा, आमच्या विरोध रावतलो कोण ना, उडास दवरा. जेजून सांगिल्ली उतरां, म्हज्या शिवाय तुमी कोणी कितेंच करूंक शकनात, पूण हांव तुमच्या सांगात आसा जाल्यार जर जेजू म्हज्या सांगात आसा, वी कॅन डू एवरीथींग. हें कितें म्हाका कोणी हांवें हर एक कितें जो म्हाका बळ दिता ताचे संगे करूंक साद आसा. उडास दवरया, भिवचें नाका, मुखार सरया. सर्वेश्वर तुमचे सोय आसूं. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. म्हज्या बाब भयणीनो, हांवें पोरान हावस केलां तशेंच परत उडास काडच्याक तुमकां 30th, 1st, 2nd 3 दीस कोंकणी मीस वर्च्युअल मात्र आसतलें आनी त्या दिसा शर्मा वचतलो फ्रांसीस सावेराच्या फेस्ताच्या तयाऱ्याचो. सांगात आस फेस्ता दीस सकाळीं 11 वरार म्हणजे 3 तारखेर सकाळीं ब्रेस्तारार 11 वरार मिसाचें बलिदानाचो फेस्त मीस. ताजेर धड म्हाका दिसता रजिस्ट्रेशन स्टार्ट जावन जातलें बेगीनच तुमी तांगेर येता. सांगात आस आमचें क्रिसमसाक आनी ताच्या विशयांत आमकां चडसो म्हायती मेळोंक ना, पूण जावं दी, पूण 2nd विकांत डिसेंबराच्या 2nd विकांत आमचें रेग्युलर कोंकणी मीस आसा. हर एका शुक्रारा सांजेर 7 वरार हांगाचे UAE टायम आमी झूम प्रेयर दवरता. तुमी येवचें, दुसऱ्यांक या पळोवंक प्रयत्न करचें. तुमकां देव बरें करूं. देवाचें बेसांव. निमाणें गीत आमी गावया. काळजा ये जेसूच्या पात्यांक बुजवणेच्या मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळेंच लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. वर्णिता वर्णिता जेसूच्या देव काळजा. मोगाळ पुत्रा सोवे हांव बरी आशीर्वाद देव आमकां. जेजूच्या बोपोवीत काळजा भुरग्यां तुज्या दी तुझे आशीर्वाद. मगेन कुर्साचे कुरवेन योरम आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. जेजू जावन आसा आमचो बुजवणदार, त्याच्या बुजवणेन बरयल्ली त्याच्या मोगाची एका स्थळ्यान म्हणया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड.